आज आम्ही वास्कोन आसा आणि वास्कोन तुमकां खबर आसा हो जो ग्राउंड तयार केला हांगासर पार्किंगेक लागून कित्याक खुबशे व्हडल्यो व्हडल्यो गाडयो बी येता तांकां पार्किंग बिर्किंग नासल्या कारणान हांगासर एक हें अशें आसा आनी पळया तुमी हे सगळ्यो गाडयो अश्यो दवरलेल्यो आसा आनी सप्तका वेळार न्ही हांगासर न्ही ते जॉयंट व्हील म्हणटा पळय न्हू तेंचे हांगासर कार्यक्रम चलता कारण आसा ताका कित्याक लागून जाल्यार हेतून वास्कोच्या भितूर बोवाळ चड जाता आनी लोकांक त्रास जाता लोकांनी कंप्लेन केली आनी हेकाच लागून एक सुशेगाद सायडीक अशें सप्तकाचो एक बरो कार्यक्रम म्हणून कितले तरी वर्सां तो एक तो मनीस आसा मडगांवचो तोच हांगासर तो बिजनेस करता आनी ताकाच परत परत दिता कित्याक तेजे प्रत्येक कामान न्हू इन्शुरन्स सगळ्या बाबतीन तेजे पेपर परफेक्ट आसता आनी हेका लागून कितली तरी वर्सां जेन्ना हांव सुद्दां कॉन्सुलर म्हणून आसलेले तेन्ना पासून ही कामां अशी हे जाताली आनी आतां हे हांगासर अशें सगळे हे दाखयलां तुमकां आमी कारण आसा ताका की हांगासर सगळे एका गांवा भायर दवरता आसतना आनी एक कितें तरी मदीं खंय गडबड जाल्ली आसा दाखयता तुमकां आमी म्युनिसिपालिटीचें गार्डन तुमी पळयात हे गार्डन आनी हांगासर न्ही ते जॉयंट व्हील पळय आसा ते मेरी गो रावंड मागीर झुला हे सगळे न्ही हांगा बसताले आनी हाकाच लागून न्ही खुबश्या वेळार न्ही हे सिटीच्या लोकांनी न्हू कंप्लेन केली आनी म्युनिसिपालिटीकूय दिसलें की हे हांगासरली गडबड जे आसा आनी ताका लागून ते मशीन ऑन करता पळय तेन्ना सगळ्या लोकांक त्रास जाता ताका लागून लोकांची कंप्लेनूय आसा म्हणून कॉन्सुलान एक डिसिजन घेतलें वास्को मुर्मुगांव म्युनिसिपालिटीन की हेका आमी व्हरोन थंय त्या सायडीन एका सायडीक दवरचें म्हणून ते बेलाबाई ते शेतान सगळी जमीन बिमीन भरलेली आसा पळय थंय व्हरोन तांकां दवरलें आनी आमचे सप्तकाचे 7 दीस ते सप्तकाच्या 7 दिसान तुमकां खबर आसा हायकोर्टाची ऑर्डर घेवपी आमची सवेरानूच ती हायकोर्टाची ऑर्डर घेतलेली लोकांक लागून की लोकांक हांगा सप्तकाक 4 दुकानां घालूंक मेळचें म्हणून कोर्टान हे 7 दिसाची म्हणजे सप्तक म्हणजे 7 दीस अशें मानलेलें आसा आनी हेकाच लागून ही म्हाजी ऑर्डर आमी दिल्ली आसा सवेराक हायकोर्टान आनी ताका लागून 7 दिसाच्या आनी इफ चीफ ऑफिसर आनी कॉन्सुलर चेअरपर्सन हांकां जर जाय जाल्यार ते एक्सटेंशन करपाक जाता अशें त्या ऑर्डरीची उद्देश आसा आतां तुमी हांगासरले हे काडले आनी तुमी थंय व्हेले आतां अशें आमकां कळ्ळें की तुमी आनीक खंय तरी म्युनिसिपालिटीचे दुसरे कडेन अशेंच कोण तरी म्हणजे जे मेरी गो रावंड हे ते झुला बिला सगळे पळय घालता जॉयंट हे करपाक त्या घालतात पळय ताका लागून आतां आनी एकटो कोण तरी उत्पन्न जाला खंय आनी ताका पयशे खावपाक लागून का बेश्टेच दादागिरी करपाक लागून या खंय तरी एक्स्ट्रा पयशे मेळपाक जाय म्हणून काय कितें कॉन्सूल डिसिजन घेतात आनी ताका तो जागो दिता अशें म्हणून आमकां दिसता चला तुमकां तोय जागो दाखयता हे पळयला तुमी आतां ते जॉयंट व्हील पळय आसा मेरी गो रावंड झुला बिला पळय आसा ते खंय ह्या जाग्यार हाडपाचें आसा अशें म्हणून आमकां कोणे तरी अशें कळयलां की ह्या जाग्यार हांव म्हजें म्हणणें अशें आसा आमी कॉन्सुलर आसले सिटीन लोकांक जर त्रास जाता जाय जाल्यार अश्यो गजाली हांगा जर बरो कितें तरी प्रोजेक्ट हाडात जाल्यार दुसरें कितें तरी करा ते तुमकां एक 8 दिसांक 10 दिसांक लागून हांगा दवरून लोकांक हे सगळ्या बिल्डिंगेच्या लोकांक सगळ्यांक त्रास करून आनी लोकांचें ऑब्जेक्शन घेवपाक कित्याक जाय आमचे मागणी आसा आमचे मागणी आनी ही जागा खंय आसा तुका खबर आसा HP ऑफिस बागायदार आसा पळय गो बागायदार हांगा बागायदारचे हे आसा थंयसरूच हे तेज्या फुडल्यानूच ही जागा आसा अशा जाग्यार सिटीन हाडपाचें गरज अशी ना कोणाक तरी पयसो मेळटा म्हणून कितेंय करचें न्हू कॉन्सुलरान अशें आमचें रिक्वेस्ट आसा म्युनिसिपालिटी खरें म्हणून जाल्यार ह्या जॉयंट व्हिलाक लागून बरो इन्कम आसता ऑलरेडी जो मनीस सदां वर्सान हें करता तेजे कडसून इन्कम आसा आनी म्हणून हो दुसरो घालूंक सोदता काय कितें असो क्वेश्चन म्हाका आमचे चीफ ऑफिसराक तशेंच चेअरपर्सन आनी कॉन्सुलाक आमचे रिक्वेस्ट आसा हांगा वास्कोच्या सिटीन ही गडबड नाका आनी हो आवाज नाका कोणाक तरी खंय तरी हें घालपाक हांगा दिवचें न्हू आनी दुसरो हें करपाक गरज ना रिक्वेस्ट आमकां तुमकां परत सप्तका दिसांनी गोंयभराक लोकांक हांव विनंती करता की आमच्या सप्तकाक तुमी येवचें आनी बरो आमच्या दामबाबाचो आशिर्वाद घेवचो आनी सगळ्यांक तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणून मागता कित्याक दामबाबाचो सदांच आमकां आशिर्वाद आहा कितें वायट आहा तें नश्ट पयस करपाक आमच्या दामबाबान सदांच आमकां तेंको दिला आनी बरे भशेन आसा हांव मागता गोंयकारां कडेन की तुमी सगळ्या जाणांक सप्तकाक येया कॉन्सुलाक
सगळ्या कॉन्सुलरांक आनी चीफ ऑफिसरांक आनी स्टाफांक कॉन्सुलाच्या सगळ्यांक मागता की बरे डिसिजन घेया आनी बरें काम करा, जेणे करून आमकां वास्कोवन कितें तरी आमी बरें केलें अशें जावंक जाय. म्हजो कोणाचेर द्वेश ना कोणाचेर येना, फक्त इतलें की एक घातलेलें आसतना दुसरें घालचें न्हू. आमकां हें जस्ट कळलेलें आसा की तुमी अशें कितें करपाचें आसा, म्हणूनच हांवें हो व्हिडियो केला. रागार जावपाचें न्हू. देव बरें करूं तुमकां सगळ्यांक.